की जे माल येता पळय तो इराण आणि आता युद्ध चालू आहा पळय तो भायल्यान येतालो म्हणटा कळ्ळें तुका ते दिसा सांगला तेणी आणि माल जेन्ना तूं हे मिक्स केले न्हू जाल्यार तो पावस तो घालपाकूच जाय म्हणटा तो नाजाल्यार वेस्ट जाता म्हणटा आणि हेज्या पयलीं तो सत्री घेवन रावलेलो पळय गोंय बोडगेनी तेन्ना युद्ध बीन काय चालू नासलेले म्हटल्यार हे मॅजीक तेजें म्हाका काय कळना लॉजीक कित्याक लागून तो आतां सांगता युद्धाचे आणि हेज्या पयलीं युद्ध चालू नासलेले तेन्नाय पावसानूच घालतालो तो हे कितें तेजें कळना म्हाका तो कितें चिंतता पावसान कित्याक लागून घालता पयलीं म्हणलो गेल्या मॉन्सुनान करता मागीर म्हणलो ह्या मॉन्सुनान करता अरे फक्त आश्वासनां दिता आतां शेजारचो आमदार आहा कलंगूटचो मायकल तेजी कामां पयलीं बेगीन कशी जाता दिलायला लोगोची कामां कशी बेगीन जाता आनी हो पावसाकूच कित्याक लागून रावता आतां कितें जाल्लें फाटल्या मुन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आसलेलें पळय तेंच्यांनी फाटल्या 5 वर्सांचो रिकॉर्ड काड जेन्ना इलेक्शन आहा पळय तेन्ना मरे 1 म्हयनो पयलीं उरता पळय तेन्ना तेंच्यांनी रस्ते केल्लेले ह्या फावटी तेजो प्लॅनिंग तोच आसलेलो 5 वर्सां कंप्लीट जावपाची 1 म्हयनो उरता पळय तेन्ना घालप म्हटल्यार 5 वर्सां लोकांक मार रडय कितेंय कर लोकांच्या दोळ्याक मरे पानां पूस तशें तेजो प्लॅनिंग तो कळ्ळें तुका आनी इलेक्शन येता पळय तेन्ना तो घालूंक सोदतालो आतां इलेक्शन फुडें ढुकल्लें इलेक्शन आतां तेन्ना ते 7 म्हयने फुडें ढुकल्ले तो तेजो प्लॅनिंग कितें आसलेलो आपूण इलेक्शन येता पळय तेन्ना 1 म्हयन्या पयलीं घालतलो आतां इलेक्शन फुडें ढुकल्लें म्हटल्यार तो आतां लोक म्हणूंक लागले रस्ते आतां पावस येयलो तो आतां पावसानूच घालूंक स्टार्ट केला तेंच्यांनी